नमस्कार. पणजे दूरदर्शनच्या कला आविष्कार ह्या कार्यावळीत हांव राजू भिकारो नायक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आयज हांव आसा गोंयचे नामनेचे तळे जे करमळेचे तळे म्हणून वळखता वचा त्या करमळेच्या तळ्याचेर आसा आनी म्हाज्या वांगडा आसा गोंयचे नामनेचे भजनी कलाकार, नाट्य कलाकार, सूत्रनिवेदक अशे एक बहुआयामी व्यक्तिमत्व म्हणल्यार राजेंद्र उर्फ विजय केरकार. राजेंद्र बाब तुमकां येवकार. राजेंद्र बाब केरकार हांणी गोंयच्या नाट्य क्षेत्रांत आनी भजनी क्षेत्रांत भरपूर मोठो वावर केल्लो आसा. राजेंद्र बाब तुमचो जन्म हो कुडण्या सांखळे हांगा जालो आनी तुमची कर्मभूमी वास्को. तर कुडणे सांखळे पासून वास्को शहर म्हणजे मुरगांव तालुक्या पर्यंतचो तुमचो प्रवास हो कसो जालो? तर माझे घर कुडण्या सांखळे. जन्म म्हाजो आत्याच्या घरा बिचोले बोड्ड्या, जे लोक म्हाका बोड्डेकार अशें म्हणटात. आनी म्हजी कर्मभूमी जी आसा ती म्हणजे वास्को शहरांत, मुरगांव शहरांत. 1995 जेन्ना म्हाजें ग्रॅज्युएशन जालें तेन्ना सगळ्यात पयलीं हांव पणजे गेल्लो, दूरदर्शनाचेर आकाशवाणीचेर गेल्लो. थंय गेल्या नंतर थंय सर्वेचें काम केलें. नंतर मागीर म्हाका म्हटलें की एक फ्रेंडान म्हटलें की आमी चल वास्को या. वास्को गेलो. वास्को गेल्या नंतर पयलें की थंय एकदम कलाकाराची खाण आसा, बरेंच अशें पळोवपाक दिसलें. आनी तेच्या नंतर मागीर हांव पणजे कामाक रावलो. कामाक वळख जाली, मित्र मंडळी वाडले, मागीर म्हजें फ्रेंड सर्कल वाडलें. आनी म्हाका लकिली दामोदराच्या कृपेन म्हणाक म्हाका गोवा शिपाड्यान नोकरी मेळ्ळी. आनी थंय 1995 हांव वास्कोन स्थित जालो आनी ती म्हाजी थंयसून कर्मभूमी सुरू जाली. आनी थंय हळूहळू सांस्कृतीक कार्यक्रमान, नाट्य क्षेत्रांत, संगीत, भजन जे वातावरण निर्माण त्या वातावरणान निर्माण म्हणजे तितून हांव रमत गेलो. आनी देव दामोदराच्या कृपेन आज खबर हांव देवाची सेवा करीत आसा. राजेंद्र बाब, तूं ह्या भजनांत इतलो तल्लीन जाल्लो आसा की म्हाका खबर आसा की आठवड्याचे सगळे दीस तूं खंयच्या ना खंयच्या देवळान भजनांत आसता. तर ही भजनाची आवड तुज्या भितर कशी निर्माण जाली? भजन जे अशें क्षेत्र आसा जाका मनशाक एक पीस ऑफ मायंड मेळटा. आनी आमी पळयता की संगीताची बरीचशी क्षेत्रां आसात, जशें हे कवाली आसा, भावगीत, भक्तिगीत किंवा अनेक अशे प्रकार आसा. भजनचें असं क्षेत्र आसा तें आमी देवळान वचून बसता आनी थंय पीस ऑफ मायंड मेळटा. आनी ही जी कला आसा पळय ही दैवी कला आसा. ही देवान थोड्याच लोकांक दिल्ली, सगळ्यांक अशी ओपन करून दिवना. जेन्ना जी आमकां कला येता पळय ती आमी वास्को शहरान किंवा खंयच्या देवळान बसून आमी सादर करता. आनी जशें तुमी म्हटलें वास्को शहरान आमचे मॅक्झिमम जे कलाकार जे आसात ते वास्को मुरगांव आमच्या तालुक्यान आसात. आनी बरे बरे व्हडले व्हडले ज्येश्ठ कलाकार आसात, ज्येश्ठ नागरीक आसात, बरे बरे मास्तर आसात. आनी त्या मास्तरांचें मार्गदर्शन घेवन आमी थंय आमची कला सादर करता. आनी जशें तुमी म्हटलें की आठवड्याचे सगळे वार जे आसात थंय वास्कोच अशें एक शहर आसा थंय आयतार ते शेनवारचे सगळ्या देवळांनी भजनां चालू आसता. म्हणजेच जो भजनी कलाकार आसा किंवा देवाची सेवा करपाची आसा, भजन सेवा रुपी करपाची. आनी सोमारचे वचून म्हाज्या देवळान बसचे, मंगळार गणपती देवळान बसचे, बुधवाराक गेलो तर थंय विठ्ठल रुक्मिणी देवूळ आसा, किंवा बेरेस्तार गेलो तर साईबाबा देवूळ आसा, दत्त मंदिर आसा, शुक्रार लक्ष्मीनारायण आसा, दामोदराची टेंपल आसा, बेरेस्तारा आसा. परत थंय आमच्या बायणा एक खापरेश्वर देवूळ आसा, थंय आयतारचे म्हणजेच सोमार ते आयतार अशे रेगुलर भजनां आनी खंयच्याच तालुक्यान ना. म्हाका दिसता आमच्या वास्को मुरगांव तालुक्यान आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की थंय कलाकार चड आसात, कित्याक तर थंय व्यासपीठ व्हडलें आसा. आनी प्रत्येक वाड्यार प्रत्येक ठिकाणी थंय अशी बरीच मंदिरां आसा जेणे करून लोक पळयले की अशे मोठ्या संख्येन थंय कलाकार जमलेले आसता आनी आपली भजन सेवा दितात देवाक. भजनाचो एक आनंदच सामको वेगळो आसता. सारको वेगळो आसता. राजन बाब, तूं भजन शिकलो आणि त्याच्या उपरांत तुवें दुसऱ्यांक भजन शिकवपाक सुरवात केली. तुवें जायती बाल भजनी मंडळां स्थापन करून तांकां शिकयली, महिला मंडळां स्थापन केली. तर महिला मंडळ स्थापन करण्याचें जे काम जो वावर जो केल्लो आसा तो कसो कित्याक? तर सगळ्यात पयलीं म्हाजे जे पयले मास्तर जे आसा कैलासवासी प्रेमानंद नायक हे म्हजे पयले मास्तर. त्याच्या नंतर आमचे कैलासवासी कमलाकांत वळवयकर हे आमचे दुसरे मास्तर. त्याच्या नंतर म्हाका मोठ्या गर्वान नांव घेवपाक दिसता की बाबू गडेकर आसा, अनिल कोंडोरकर आसात, असे बरेचशे मोठे मोठे मास्तर आसात. त्यांच्या मार्गदर्शना खाली थोडेशे भजन शिकलो, थोडे क्लासिकल शिकलो. आनी सगळ्यात म्हाका गर्वान सांगपाक दिसता की कैलासवासी कमलाकर वळवयकर जे आमचे मास्तर आसात तांणी आमकां ह्या क्षेत्रांत खूब फुडें व्हेले. तेणी आमकां क्लासिकल शिकयलें, आमकां परीक्षा आमचे कडल्यान पास करून घेतलो. आनी म्हाका अशें बरें दिसता की सांगपाक की आमच्या नॉनमोन हांगासर एक शनेश्वर भजनी मंडळ आसा. त्या मंडळा खाला आमकां तेन्ना कितें केलें, युवा भुरगे आसलेले तांकां एक मास्तर हाडून आमकां भजन शिकयलें. आनी कैलासवासी कमलाकांत वळवयकर सर ताका हाडलें आनी तांणी आमकां भजनाचे बारकावे, भजन कशें सादर करप, भजनांत कितें गूण आसता, गवळण कशी म्हणप, अभंगाचे आवाज कसो लावप, खंय रावप, खंय मुरकी घेवप, हे सगळे बारीक बारीक जे आसता तांणी शिकयलें. आनी तांणी आमकां कितें केलें की आमकां स्वता स्पर्धेक घातले
आनी पयल्या स्पर्धेक म्हाका गवळण गायन स्पर्धेंत म्हाका विभागीय स्तरीचेर म्हाका गवळण गायन म्हाका बक्षीस मेळ्ळें आनी तेतून म्हाका एकदम स्फूर्ती मेळ्ळी. त्याच्या नंतर आमचे भजनी म्हणजेच क्लासी चालूच उरताल्यो. तातूंत हांव आनीक नांव घेवपाक सोदतां जे विनोद आल्लेकर आमचे वास्कोचे आसात, बऱ्यापैकी कलाकार आसात. तशेंच आनंद वेंगुर्लेकर आसात आनी तेचे बरोबर तेंचे मोठे भाऊ आसात एक नरेंद्र वेंगुर्लेकर आनी तेंचे वडील विश्वनाथ आल्लेकर, रामचंद्र आल्लेकर आनी महादेव वेंगुर्लेकर हांणी म्हाका खूब अशीं भुरगीं उर्बा वाडयली की तुका गळो बरो आसा, तुजी पेटेर हात बरे चलता, तूं भजनान वच, तूं हेतूनच नांवलौकीक करतलो. आनी तेंचे शब्द खरेंच एकदम खरे थरले. आनी तेच्या नंतर म्हाका अशी भावना येतली की आतां पर्यंत मास्तरान आमकां शिकयलें आनी तेजे मदीं एक थोडो कालखंड गेलो. पळय आमी फोंड्या वयताले सरां कडेन. सरान मागीर कितें म्हटलें, आरे तुमी वास्कोचे इतले बरे कलाकार आसात, पयल्या स्पर्धेक बसलो तुका प्रायज मेळ्ळें, तूं फुडें कोणाक कित्याक शिकयना. तर मागीर हांवें कितें केलें, आमच्या बिल्डिंगेन वाड्या तेन्ना आमी नवीन नवीन बिल्डिंगेन आमी रावपाक गेले. तेन्ना थंय 7-8 भुरगीं आसलेलीं धाकटी. मागीर अशेंच म्हाज्या मिसेसीन म्हटलें की तूं भायर वचून करता की तुमच्या आमच्या भुरग्यांक कित्याक शिकयना. हय वाड्यार म्हणजे आमचे बिल्डींग येतले. मागीर हांवें कितें केलें की सगळ्या भुरग्यांक जमयलें. तांकां पयलीं सगळें शुभम करोती कल्याणम, मागीर तांकां गणपतीची आरती, महादेवाची सगळ्यो आरती ज्यो आसा सगळ्यो तांकां शिकयल्यो. आनी प्रत्येकाच्या घरान 7 हांव तेंच्या बरोबर वयतालो. प्रत्येकाच्या घरान वयतालो आनी तेंच्या बरोबर बसून म्हणटालो. आनी ती म्हाका एक आनंद आशिल्ली. मागीर लोकांनी म्हटलें की भुरगीं तुमची बरी आरती म्हणटा. मागीर ते कोणी श्रावणान मागीर कोण एक ज्ञानेश्वरी कोणागेर वाचता थंय आपयतले आमकां. परत शिवलेला कोण वाचता थंय आपयतले आमकां. संतोशी मातेचें व्रत जाता थंय आपयतले. हांव स्वताहून शिवलेला वाचतालो, ज्ञानेश्वरी वाचतालो आनी संतोशी मातेचें व्रत आसा जें पुस्तक आसा पळय तें वाचतालो. आनी तेच्या नंतर मागीर भुरग्यांचे कार्यक्रम केल्या नंतर अशी उर्बा वाडली. मागीर स्लो कितें म्हणपालें की तुमी अशें कित्याक करना की भुरग्यांचे भजनी बाल भजन कित्याक करना. मागीर हांवें खूब ट्राय केली. 1-2 फावटी हांवें भुरग्यांक बसयले, तांकां स्टेज शो केलो तेंचो. आमचे रविंद्र भवन तांकां आयले. अशी बरीचशी देवळां आसा आनी लोकांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो. कित्याक तर भुरग्यांचे जे बोबडे बोल आसता पळय ते आयकपाक लोक खूब मजेन येतात आनी तांकां प्रोत्साहन दिवपाक येतात. आनी तेंच्यांनी जर वांकडे तिकडे म्हटलें जाल्यार लोक सगळेच अंडरस्टँड करून घेतात. आनी प्रत्येक आवय बापायक एक हें आसता की म्हाजे भुरगे स्टेजीर बसचे, कितें तरी सादर करचें. अशें करून हांवें कितें केलें की 2 बाल भजनी हें केली. एक स्पर्धेक बसोवंक ना पूण तांकां भुरग्यांक बरें भजन केलें. नंतर मागीर हळू मागीर तेंचे जे आवय आसात तेंच्यांनी म्हटलें सर तूं आमकां कित्याक शिकयना. थंयसून एक उर्बा जाली आनी थंयच्यान मागीर हांवें कितें केलें की महिला भजन सुरू केलें एक. थंय म्हाका बरें सक्सेस मेळ्ळें. हय ती सगळीं जाणां भुरग्यां बरोबर ते जे म्हणटा ती आवय म्हणटाली. नाका म्हणपालें सर आमकां ते भावगीत भक्तिगीत नाका, आमकां तूं फक्त अभंग शिकय, गवळण शिकय. कोण म्हणटालो म्हाका सर आनी एक बरी अशी म्हणजे एक भरवी शिकय. पयलें जेन्ना हांवें भजनी पथक सुरू केलें आनी तांकां शिकयलें तेजो म्हाका इतलो उदंड प्रतिसाद मेळ्ळो की आमी म्हाका दिसता पयले जे भजनी आसले तेजे आमी म्हाका दिसता 3 म्हयन्या भितर 100च्या वयर भजनां केलीं. आनी तेच्या नंतर मागीर अशी सगळ्यांक पब्लिसिटी जायत गेली की तो विजय केरकर म्हणून एक भुरगो आसा बरो शिकयता, तांकां बरे भुरग्यांक ट्रेन करता. आनी अशें करून आयच्या दिसा पासून वास्को शहरान ना म्हणटना 14 भजनी पथकां हांवें म्हणजे तांकां मार्गदर्शन केलां. राजन बाब, आतां तुका एक वेगळो प्रश्न विचारपाक सोदता. कारण ही भजन कला जी आसा ती आमची पारंपारीक दायज आसा आनी हे पारंपारीक दायज आमचे जे आसा तेची आयची स्थिती कितें आसा आनी तुका कितें दिसता तेच्या बद्दल. सर तुमी एक लाख मोलाचो म्हाका प्रश्न विचारलो. खरें म्हटल्यार तर जी मनोहर बुवा शिरगांवकर भजनी स्पर्धा आसा पळय ही व्हडली आमची नामनाची अशी स्पर्धा आसा. आनी हेजें नांवलौकीक जें आसा पळय तें गोंया पुरतें ना, तर गोंयाच्या महाराष्ट्र कर्नाटकाचे नेबरींग जे हें आसात पळय थंय पावल्लें आसा. आनी गोंयचें भजन जें आसा, गोंयचें जें भजन आसा पळय न्हू तें खंयच्याच स्टेटीन तुमी जर सादर केलें जाल्यार लोक इतलो प्रतिसाद दिता की तुमचें बैठकीचें भजन क्लासिकल बेस्ड आनी ताका थेवण आसा, ताका ताळ आसा, ताका लय आहा, ताका म्हणजे सगळे तरेचे एकत्र ताका गूण आसा. आनी आमी महाराष्ट्रान पळयता की बुवा पेटेर बसता आनी गाता, पूण हांगा आमचें कशें आसा तिनूय कलाकार आमचे एकामेकाक साथ संगत करता. क्लासिकल आलापी आसा, नोडिशनां बी मारतात आनी इतले रंगून व्हरतात की आमचे आयचे जे कलाकार आसा ते पंढरपुराक विठोबाच्या फुड्यार बसून भजन करतात. तशे महाराष्ट्रान वतात, कर्नाटकान वतात, बऱ्यापैकी वतात. हांव स्वताहून बऱ्याचशा जाग्यार गेल्लो आसा, म्हणजे महाराष्ट्रान गेल्लो आसा, कर्नाटकान गेल्लो आसा. थंय तेंच्यांनी अशें म्हटलें की आमची भजनाची पद्दत दुसरी, तुमची दुसरी, तुमची इतलें सुंदर आयकपाक दिसता की ताका मोलूच ना. आनी आज जितले कलाकार जे आमच्या गोंयांत घडले आसा पळय ते भजन कलेचे एकदम निपूण कलाकार आसात. पयलीं आमी पळयताले की जाणटे फक्त भजन करताले देवळान बसून बसताले. आज युवा पिढी आसा, युवा पिढी सोडली जाल्यार एकदम जे ल्हान भुरगीं आसात, इवन एकदम 5 ते 7 वर्साची भुरगीं पासून ते अभंग सादर करता. इतले गोड दिसता की ही आमी म्हणपाक जाय की भजनी जी स्पर्धा जाता आनी जी कला अकादमी आमकां व्यासपीठ दिता हें लाख मोलाचें. आनी हेतून बरेचशे कलाकार घडलेले आसा आनी म्हाजी इच्छा तर आसा की अशीच ही परंपरा कला अकादमी फुडें व्हरची.
राजन बाब, तू गोंयचो एक नामनेचो नाट्य कलाकार आसा. तुवें कला सादर करून भरपूर इनामां जोडल्यात, पुरस्कार जोडल्यात. तर तो हो नाट्य क्षेत्रांतलो तुजो प्रवास कसो जालो? एक दुसरेंच फील्ड आसा सर. एक्चुली ल्हानपणा पासूनच म्हाका दशावतार पळोवपाची खूब उमेद आसली. आनी दशावतार म्हटल्या नंतर तुमी पळयतात थंय संगीत आसा, नाटक कला आसा, डायलॉग बाजी आसा, थंय वेशभूषा सगळें आसा. आनी आमी एकदम भुरगे तेन्ना आमी इम्प्रेस जाताले की थंय अशी एक संगम आसतालो की थंय डायलॉग्स आसताले, थंय तेंची म्हणजे लंगार म्हणजे जी फायटींग आसा ती आसताली, हेवटेनसून बॅकग्रावंड म्युजीक आसतालें. आनी तेतून म्हाका खूब फॅसिनेट जातालो हांव. आनी तेतून करून आमची आई जी आसली पळय ती वयो म्हणटाली, लग्नाक म्हणजे लोकांगेर वचोन वयो म्हणटाली. म्हणजे हळडीक वचून ते 5 पडद्या पासून ते गणपती वाजल्या तेजे बरोबर आमी वचप आनी ते संगीत आमच्या कानार पडप. आनी अशें कितें जातालें ती तितलेंच म्हणनासली, ती तेचे मदीं हावभाव दाखयताली आनी अभिनय करताली. अशें अभिनय करून म्हणप म्हणजे तेतून कितें दिसतालें की ती बायलांक मातशें सोबून दिसतालें. आनी ती एक महिला अशी उबी रावता न्हेसलेली आसा आनी तेतून तें उठून दिसतालें. आनी तेतून अशें दिसलें की गाणें बी आसा, तितून अभिनय बी आसा, अशें जावपाक लागलें. मागीर आमी शाळेन वताना मागीर सर आमकां कितें करताले, आमकां एन्युअल गॅदरींग आसताली आमची, तेन्ना आमकां थंय नाटकुली बसोवप. आनी जेन्ना आमी खऱ्या अर्थान जेन्ना हायर सेकंडरीन गेलो, कॉलेजीन गेलो, थंय आमी स्वता इंडिपेंडंट आमी मायम शो करताले, मागीर नाटकुली करताले, परत वेरियस कॉम्पिटिशनान भाग घेताले आमी. इतलेंच न्हू तर आमी कितें करताले की बस स्टँडार वचोन एड्स मुक्ती आसा किंवा एड्साचेर आमी हें करताले, किंवा नशा मुक्ती आसा, किंवा सोरो सोडप, किंवा दंगो सोडप, ही आमी पथनाट्य करताले. आनी अशें दिसतालें की आमी कितें तरी उलयता आनी लोक आमकां ताळयो मारता. तो अचानक आमच्या कडल्यान अभिनय जावन वयतालो आनी लोक एप्रिशिएट करताले. मागीर अशीशी उमेद जाली. मागीर जेन्ना वास्को गेलो 95 तेन्ना विष्णू कला सांस्कृतीक संघ म्हणून ते दामोदर कुडाळकर हांची संस्था आसा. तर ते म्हाका म्हणपाले की म्हाज्या नाटकान तूं काम करतलो काय म्हणून. तर म्हाका म्हणपालो, हांव म्हणलें कसली करपाक जाय. नो तूं हिरो. म्हणजे हांव एकदम चक्रावून गेलो. हिरो म्हटल्या नंतर कोणाक तरी फर्स्ट टायम हिरो करता. म्हणजे ताच्या पयलीं हांवें कितें केल्लें की बिचोले आमचे जे साती कडेन म्हणून बोड्डे एक देवूळ आसा, थंय आमच्या ज्ञाती बांधवा बरोबर आमी वर्साक नाटक करताले. त्याच नाटक आमी अनेक ठिकाणी आमी 2-3 शो करताले. हांगा कितें जावपाक लागलें की हांगा आयल्या नंतर फर्स्ट टायम हिरो जाल्या बरोबर हांव एकदम भारावून गेलो. आनी तेच्या कडल्यान कितें जालें की आनी एक उर्जा मेळ्ळी. आनी ते सगळे जे कलाकार आसात पळय इतले हें आसताले की एकामेकाक स्फूर्ती दिताले. तेतून कधी दिसतालें की अभिनय केलो दिसत नासलेले, आमी अशें एक ट्रीप एन्जॉयमेंटाक वयता कशें जातलें. आमी तें नाटक पयलीं आमी पाळये लायताले, मागीर हळर्ण्या लायताले आनी निवळे लायताले, अशी 3 नाटकां करता. आनी अलग अलग सगळीं सामाजीक. मागीर आमचे एक लेखक आसा म्हजे भावोजी आनी म्हजे आत्याचो चेडो, तेणी गुरुदास हळदणकर म्हणून तेणी आपली स्वताची 6-7 नाटकां बरयलीं, स्टेजीर हाडलीं आनी तेतून म्हाका मुख्य भुमिका दिली. तेजे बरोबर म्हाजे आनी एक म्हजे ज्येश्ठ भाई आमी तांकां म्हणटा, रुक्माकांत हळदणकर म्हणून, ते हिरोची भुमिका करताले. तेज्या मदीं मागीर हांवें सगळें केलें. हवालदार केलो, इन्स्पेक्टर केलो, भाव केलो, हिरो केलो, सगळ्या तरेची भुमिका केल्यो. पिशाची भुमिका केली, विष्णूची केली, कृष्णाची भुमिका केली, नारदाची सुद्दां भुमिका हांवें केली आनी भुमिका केल्यो. पूण कशें जालें, हे आमच्या पुरतेच मर्यादीत उरले. हे जे शोज आमी म्हणजे गोंया भायर व्हरोंक पावले ना, किंवा आमच्या पुरते आमी कलाकार म्हणून रमून गेले. पूण इच्छा आसलेली की कला करची म्हणून. आनी लोक म्हणटाले की नारदाची भुमिका तुका बरी दिसता, तुजे हाव आनी गाणें बॅकग्रावंड मातशी म्युजिकली आसल्या कारणान ते उठून दिसताले. आनी डायरेक्टर बी म्हणटाले की तुका एकदां दाखयलें परत दाखोवपाची गरज ना, तेजे घेवया. पूण हांव मोठेपण सांगना की ही एक आमकां नाटकाची अशी. आनी आतां कितें जालें की कोण नाटकां आपयता किंवा प्रोग्रामां आपयता, आमी थंय वयता. आतां कलाकार खूब आसात. आमी आमचें जनरेशन आसा पळय, आमी फुडल्या जनरेशनाक वाव दिवपाक जाय, तेंच्यांनी फुडें वचपाक जाय. आमीच घेवन बसले म्हणून जायना. तर कशें आसा, जे जाणटे तुमी म्हणजे आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिले, आमी फुडले दायज आसा आपूण फुडें चोवपाक जाय. आनी अशें करून आज सुद्दां तळमळ आसा, भजनाची तळमळ आसा, नाट्याचें काम करपाची आसा. आनी अशे बरेचशे म्हाजे मित्र जे आसात, कशे म्हणजे पिक्चरान काम करताले किंवा टेलिफिल्मान काम करता, अशे बरेचशे म्हाजे मित्र आसा ते आमकां आपयतात. राजन बाब, तुवें सप्तसूर ही संघटना स्थापन केल्या आणि त्या संघटनेच्या माध्यमातून आज पर्यंत भरपूर काम केल्या. तर ही संघटना स्थापन करून आज वेळचो प्रवास कसो आशिल्लो तुजो? सर 2002 वर्सा हांवें सप्तसुरी संगीत नृत्य नाटक कला सांस्कृतीक संस्था हांवें वास्को ओपन केली. आनी एक्चुली हेजो जे म्हाका जे प्रोत्साहन जे आसा ते आमचे कलवासी मास्तर आमचे कमलाकर वळवकर, ते जेन्ना क्लास घेताना सरीच म्हणटाले हो भुरगो खूब फुडें पावतलो, हो म्हाजें नांव मोठें करतलो. म्हाका खबर ना, त्या वेळार तेणी जशें म्हटलें आसतलें ते आमी कॅज्युअल घेतले. नंतर काही काळा नंतर आमचे सराचो म्हणजे सर्गो आसतलो, त्याच्या नंतर हांवें चिंतलें की सरान जे आमकां शिकवणी दिल्या हांवें फुडें कित्याक व्हरची न्ही.
तर ते उद्देश धरून हांवें कितें केलें की पयलीं हांवें ठरयल्लें की सराचें नांव दिवचें आनी संस्था करची. मागीर म्हाका म्हागे जे वेल विशर्स आसता जे कलाकारांक हांवें जमयल्ले ते म्हणपाक ना म्हणपाक सप्तसूर ही संगीत कला म्हणजे संस्था ही एकदम नांव बरें आसा. मागीर हांवें कितें केलें की म्हाजे जे मित्र मंडळी आसा तांकां आपयलें आनी आज जे संस्थेत जे 7 कलाकार म्हाजे आसात पळय ते सगळे एकदम निपूण कलाकार आसात जे प्रत्येक आपापल्या म्हणजे कलेन निपूण आसात. कोण हार्मोनियम बरें वाजयता, कोण गाता बरो, तर कोण बरी पेटी वाजयता, परत कोण तबला वाजयता, मृदंग वाजयता, असे 7 कलाकार म्हाजे कडेन आसात. आनी गेले 2002 ते आयज 2024 म्हणजे खरें तरी 14 वर्सां पूर्ण जाता. आनी ही जी संस्था जी हांवें स्थापन केल्या ही युनीक संस्था आसा. युनीक अशी आसा की बाकीची संस्था असतात पळय ते सगळ्यां खातीर कॉम्पिटिशन्स घेता, पूण म्हाजी जी संस्था आसा ती हांव कितें करता की 5 ते 15 वयोगट आनी 50 अदीक. तुम्ही म्हणटले 5 ते 15 कित्याक आनी 50 ते कित्याक, तर 5 ते 15 वर्साचे भुरगे आसा हे शिकोवप भुरगे आसतात. तांकां प्रोत्साहन दिवप, तांकां व्यासपीठ दिवप, तांकां आमी पुशअप करप. आनी हाज्या बरोबर हांव एकटोच ना, तर तांचे पालक मंडळी जी आसा पळय ती सुद्दां तितलोच व्हडलो तेंको दितात. आनी 50 अदीक जे आसतात पळय म्हणजे आतां वरस जे 50 वर्सां पासून लोकांनी जे कार्य केलें आनी आतां खंय तांकां व्यासपीठ ना किंवा तांकां कोण आपयना किंवा तांकां सादर करपाची हें ना, तर अशा कलाकारांक हांव आमच्याच वास्कोच्याच मुरगांवच्याच न्ही तर बाहेरचे जे स्टेजीवर लोक आसात तांकां सुद्दां आपयता. आनी हांव कितें करता की प्रत्येक वर्धापन दिसा पयलीं 3 दीस पयलीं कार्यक्रम दवरता. म्हणजे धाकट्या भुरग्यांक आनी ज्येश्ठ नागरिकांक. धाकट्या भुरग्यांक येता हितून सगळे जी फिल्डां आसतात म्हणजे संगीत, नृत्य, नाटक, कला, संस्कृत जी जितले आसात तेतून निबंध लेखक आसा, लेखन आसा, परत ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आसा, परत जायते अशे जे म्हणजे पर्यावरणाचेर आसा अशे सगळे कॉम्पिटिशनां घेता आनी तांकां सगळ्यांक व्यासपीठ मेळून दिता. हांव बरेचशे गांव भोंवलो, महाराष्ट्रान गेलो, कर्नाटकान गेलो, तर आग्रा पर्यंत सुद्दां हांव प्रोग्राम करून येयलो. आग्रा, दिल्ली आग्रा पर्यंत. तर हांवें अशें पळयलें की हे ज्यो संस्था आसात त्यो आपल्या तालुका लेवलाचेर किंवा स्टेट लेवलाचेर ते कॉम्पिटिशन्स करतात. आनी हातूंत कितें जाता सर की जे भुरगे म्हणजे जे ट्रेंड आसतात, जे परिपक्व जाल्ले आसात ते भुरगे प्रायज घेतात. आनी आतांच जो खंय तरी भुरगो तयार जाला आनी तो सादरीकरण ताका आमी प्रोत्साहन दिवपा खातीर ही संस्था म्हणजे मेन उद्देश. सगळ्या स्तरावरच्या कलाकारांक संधी आनी ह्या ह्या संस्थेच्या मार्फत हांवें अशे बरेचशे कलाकारांक हांवें म्हणजे मार्गदर्शना खाली बरेच कलाकार घडलेले आसात. आज विशारद भुरगे जाल्लेले आसात. आनी ह्या संस्थेचे भुरगे आग्रा वचोन नामना जोडून येयल्ले आसात. तशेंच आग्रा तशें न्ही, कर्नाटकान गेले आमी म्हणजे महाराष्ट्र सिंधुदुर्ग जितलो जिल्लो आहा पळय थंय सगळे भजन सादर केले, भावगीत भक्तीचे प्रोग्राम केले आनी लोक आमकां स्पेशल आपोवपाक लागले. आनी हेची खास म्हणजे अशी आसा की हेतून बाल आनी महिला अशें हेंचो आसल्या कारणान ते कितें जाता की तो सुशोभूत जावन वयता. धाकटे भुरगे आसल्या कारणान ते बोबडे लोक आयकपाक येतात आनी महिला आसल्या कारणान प्रोग्राम सुंदर जाता. अशें न्ही की गायनान ती एकदम निपूण आसा, पूण हेतून कितें जाता की कलाकार एकठांय येतात आनी तांकां व्यासपीठ मेळटा. आनी हेतून अशेंच न्ही की महाराष्ट्रांतल्यो ज्यो संस्था त्यांनी सुद्दां हांगासर आमच्या संस्थेन कार्यक्रम म्हणजे जोड पावलान कार्यक्रम केले. रवींद्र भवन वास्को केले, कला अकादमी पणजे सुद्दां आमी कार्यक्रम केलो आनी थंय तेंचें नांव लोकी केलें आनी तेंच्यांनी आमकां सर्टिफिकेट दिल्ली आसा की ही संस्था जी आसा युनीक आसा, ही ल्हान भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपी आसा आनी जाणट्यांक व्यासपीठ परत मेळून दिवपाची आसा. आनी फुडल्या वर्सा ह्या संस्थेची 15 वर्सां जाता आनी म्हाका खूब खोस दिसता की म्हाका म्हजी खूब अशी इच्छा आसा की आमच्या आख्ख्या गोंयांत जे ज्येश्ठ कलाकार आसात ते सगळ्यांक कलाकारांक एकत्र हाडून तेंचें एक संमेलन करपाचें. म्हणजे आजून तर जे आमी प्रोग्राम ज्येश्ठ कलाकारांक म्हणजे आख्ख्या गोंयभरांत जितले कलाकार आसतले जे 60 क्रॉस केलेले आसता तांकां मानान सन्मानान आपोवन तेंच्यांनी 10 ते 15 मिनटां किंवा अर्द वराचो कार्यक्रम सादर करपाचो आनी तेंचो मान सन्मान करपाची अशी म्हाजी खूब इच्छा आसा. ही संस्थेचो अशें एक कार्य चल्ला. हांवें कमी सांगलां कित्याक हेजो व्याप व्हडलो आसा. भजन नाटक हे करता करता तूं टेलिफिल्मा कडेन पावलो, तर टेलिफिल्मान पावपाक लागून कोणी कोणी तुका मदत केली, तो कसो अनुभव आसलो? सर हांवें पयलींच म्हटलां की हांव नाटकान काम करतालो आनी आकाशवाणीचेर हांव निवेदक म्हणून आसलो पयलीं. तर थंय कितें जालें की हांव थंय आसतना बरेचशे कॉन्टेक्ट जाले आनी बरेचशे लोक म्हाज्या संपर्कान येयले आनी ते जेन्ना हांव वास्को गेलो तेन्ना मातसो संपर्क तुटलो. नंतर कितें जालें की हांव खंय प्रोग्राम वचपाक लागलो, पणजे वचपाक लागलो, तालिगांव वचपाक लागलो, तेन्ना ते परत सगळे लोक म्हाका संपर्कान येयले. आमचे तालिगांव थंय एक स्वरसिद्धी म्हणून इन्स्टिट्यूट आहा, ते अशोक काणकोणकर आसात, ते बऱ्यापैकी उत्तम भजनी कलाकार, नाट्य कलाकार. तेणी अशेंच म्हाका एक दीस भजन हें करतना म्हटलें तूं म्हाज्या टेलिफिल्मान काम करतलो काय म्हटलें म्हाका तेणी. तर हांव तेन्ना आसलो कित्याक आनी आमी भजनी कलाकार आनी आमी वास्कोचे कित्याक काय म्हणून. मागीर हांव तेंगेर गेलो, मागीर तेणी म्हाका सांगलें की अशें आमचें एक पांद्रो टेलिफिल्म जावपाचें आसा. तर तेच्या बरोबर तेजे जे लेखक आसात शेखर खांडेपारकर, तर तेंच्या बरोबर म्हाजी मिटींग जाली आनी मागीर बरेचशे कलाकार आसलेले. मागीर म्हणपाक लागले हां ओके तूं ओके आसा. मागीर ऑडिशन घेतलें आनी म्हाका सांगपाक खूब उमेद दिसता की सर तुमी सुद्दां म्हाज्या बरोबर सीन केलेले आसात आनी उत्तम पैकी अभिनय केला आहा तुमी पांद्रो पिक्चरान टेलिफिल्मान सर. आनी
खरें म्हटल्यार तर आमचे जे राजन फडते आसा सर, जे नाट्य क्षेत्रांत नावलौकीक वयतले आहा, तेंचें मार्गदर्शन मेळ्ळें आनी अशे बऱ्योचश्यो गोश्टी शिकपाक मेळ्ळ्यो. आजून सुद्दां ते म्हाका थंय आपयतात आनी स्वरसिद्धी ह्या म्हणजे मंडळांसून म्हणजे संस्थांसून म्हाका हांवें कमीत कमी 6 ते 7 नाटकीं रवींद्र आमच्या कला अकादमीन आमी कॉम्पिटिशनाक भाग घेतलो. जे खरो मनीस म्हाज्या फाटल्यान जो काम करपाक हें केलो तो आमचो शेखर खांडेपारकर, तो कला निकेतन संस्था आहा तेंची. ताणें म्हाका खूब तालिगांव आसा तेंचे म्हाका खूब हें केलो की तूं आमगेर यो, हांगा बसया, आमी रिहर्सल घेवया. आनी मागीर आमी ते तालिगांव आमी सर हें केलें आनी बरें जिवाक दिसलें की म्हणजेच पणजे सोडून वास्को वचून कलाकारांक आपूण, कित्याक पणजे कलाकाराची खाण आसा, म्हणजे कलाकार थंय भरपूर आसात. तरी आसतना वास्कोचे एक स्पेशल म्हणजे कलाकाराक आपूण येवलो म्हाका मना पासून बरें दिसलें. आनी म्हाका अशें दिसता की म्हाका खंयसून वचून एक दवी एक देण आसा की ज्या ज्या मनशा कडेन म्हाजो कॉन्टेक्ट येता ते म्हाज्या संपर्कांत रावतात. तशें तुमी आसा सर, कित्याक आमी एकदां आमची भेट जाल्ली, आमचो परत म्हणजे एका कडेन तालमेल उलोवप जाता. आनी अशें करून म्हाजी म्हणजे जी संस्थेची आसा किंवा म्हाजी जी कला आसा ती सगळ्या कडेन पसरत वयता. विजय बाब, तुका एक वेगळो प्रश्न विचारपाक सोदता हांव. तूं सामाजीक कार्यकर्तोय आसा, मुख्य म्हणजे तूं रक्तदानय करता, तर हे कशें? रक्तदान म्हणजे सर अशें आसा की हांव एक भावूक क्षण सांगता तुमकां एक तेच्या पयलीं की हांव आनी म्हाजी व्हडली भयण जे रंजिता मोरजकर आसा, आमी गोवा मेडिकलान गेलेली कोणाक मेळपाक. थंय गोवा मेडिकलाचें जे ब्लड हें आसा सेंटर आसा, थंय एक कुरीस आसा, थंय एक बायल पासून रडटाली. तिका बाबड्याक कोण मेळनासलेलें. मागीर म्हाजे भयणीन एक बायल म्हणून तिका विचारलें की तूं कित्याक रडटा? म्हणलें म्हाज्या गांवाच्या फाल्यां ऑपरेशन आसा आनी तेन्ना ब्लड दिवपाक आपल्या तेका कोण ना, तेंच्यांनी ब्लड दिता म्हटलें पूण रिप्लेसमेंट. मागीर आनी फक्त तेणी म्हटलें कितले बाटले जाय? एकूच जाय म्हणपालें. तर टायम जाल्लो 11:30 आनी मागीर तशेंच हांव उठलो आनी वयर गेलो आनी हांव म्हटलें म्हाका ब्लड दिवपाक जाय. तर तेंच्यांनी ती फॉर्म वगैरे भरून घेतले आनी ते म्हणपाक राती न्हिजलो, जेवण खालें, कितें सगळें. मागीर हांवें तिका ब्लड दिलें. ब्लड दिल्या बरोबर नंतर येयल्या नंतर जे इमोशनल तिजें जें उलोवप आसलें न्हू, थंय मन थक्क जालें. म्हाका अशें दिसलें की हिका बाबडे कोण ना आनी एकटोच घोव, भुरगीं नासलीं तिका. तर कदाचित हांव रक्त दिवन तिजें तेका जर वरदान मेळ्ळें आसत जिवाक जाल्यार बरें आसतलें. मागीर हांवें चिंतलें की जावं आमकां देवान आमकां ताकद दिल्या, शक्ती दिल्या, शरीर आमचें आसा, कित्याक आमी संगीतान आसा, आमी सारके नियम पाळपी मनीस. तेन्ना मागीर अशें करता करता संवय जाली. मागीर कोण अशेंच आपयताले म्हाका ब्लड जाय, मागीर कार्ड मेळपाक लागलें अशें करून करून आतां पर्यंत म्हणजे लास्ट आमच्या गोवा शिपेड्यान सुद्दां पयलो नंबर म्हाजो आसता. ते म्हणटात तूं लास्ट यो. म्हणून आतां पर्यंत जर गणना केली जे म्हाजे कडेन बरयलें आसता 20 जाणांक हांवें ब्लड दिलें. आनी ते बीन अशें न्ही की म्हाजे न्हू, जे वळखीचे कोणी आसूं तांकां हांवें स्वताहून विचार आजून सुद्दां सांगता तांकां की जर तुमकां जर एमर्जन्सी येयली जाल्यार म्हाका सांगा, हांव तत्पर आसतलो, केन्नाय आसतलो. राजन बाब, तूं आयच्या ह्या पणजे दूरदर्शनाच्या माध्यमातून गोंयकारांक कितें संदेश दिवपाक सोदता? हां सर, जे आमकां जाणट्यांनी हे दायज दिल्लें आसा, संगीत म्हणा, नाटक म्हणा किंवा सांस्कृतीक जो धरोवर आसा पळय न्हू, तेंचें दायज जाल्यार ते आमी फुडें व्हरपाक जाय. म्हाका खूब गर्व दिसता की आमचे गोंयचे जे तरणाटे आसात, आमची कला हांगासून गोंयसून दिल्ली पर्यंत, दिल्लीच्या भायर फॉरेन कंट्रीजान सुद्दां वचून सादर करतात. जशें की तियात्र आसा, नाटकां आसात, कला चेतना वळवय आसा, जे सगळे जाणां एक म्हणजे आपापल्या परीन ही कला फुडें व्हरतात. पूण आमच्या गोंयान कलाकारांची खाण म्हणटात. तर हे खाणीन आमचे अशे कलाकार आमची तेची मोती रत्नां अशी लिपलेली आसात. म्हाजें अशें मत आसा की जी आमी जी पिढी आसा आमची फाटली फुडली आसा तांकां आमी फुडें व्हरपाक जाय. आनी आमची कला, गोंयची कला आमी वचून ताका एकदम 7 समुद्र पार व्हरून दिवपाक जाय. आनी सगळ्यांक गोवा म्हटल्या नंतर एक क्रेज आसा आनी गोवा हो कलाकारांची खरीच खाण आसा. म्हाका खूब आनंद जाता. हांव एक तरणाटो म्हणून आजचे जे युवा वर्ग आसा पळय हांगासर तांकां सांगूंक सोदता की संगीत म्हणा, नृत्य म्हणा, नाटक म्हणा, कला म्हणा, सांस्कृतीक म्हणा, खंयच्याय क्षेत्रांत तुमी वसात, पूण कशें आसा थंय तुमकां वाव आसा. आनी वाव आसल्या कारणान कितें जाता की तुमकां संदी आसा, व्यासपीठ आसा. आजकाल अशें ना की नोकरीत धरून बसलो म्हणून जायना. बाकीची क्षेत्रां आसा थंय सुद्दां आपूण आपलें नांव कला करूं शकता, आपल्या देशाचें नांव रोशन करूं शकता. आनी हितून कशें आसा आपलें पोट बी भरता, कला बी सादर जाता आनी आपल्या वाठाराचें, आपल्या गांवाचें, आपल्या स्टेटीचें, देशाचें नांव उज्वल जाता. आनी हांव तर म्हणटा की हांव खरोच भाग्यशाली, कित्याक तर म्हाजो जो परिवार आसा, म्हाजी बायल आसा, म्हाजी भुरगीं आसा, परिवार हांचेर म्हाका सदींच तेंको दिल्लो आसा की कसल्याय एक्टिविटीन गेलो वच फुडें. आनी संगीत हें अशें माध्यम आसा की हे प्रेमाचें माध्यम आसा, हे दैवी माध्यम आसा. आनी हातून पयल्यार तर तुमी प्रत्येकाची आरोग्य आसा ते एकदम हेल्दी उरता, मन प्रसन्न जाता, स्ट्रेस फ्री जाता. आनी ह्याच कारणान आमकां देवाची वचत थंय आमकां देवाची कृपा बी मेळटा. आनी हांव परत एकदां सांगता की आमचे जितले युवा लोक आसात, म्हणजे युवा कलाकार आसा सगळे आसा, प्रत्येक खंयचें क्षेत्र आसूं ते बारीक मोठे अशें धरचें न्ही. आपली कला सदैव सादर करून आपल्या परिवाराचें, आपल्या गांवाचें, आपल्या स्टेटीचें, आपल्या देशाचें नांव उज्वल करची आनी नामना जुळोवची. आनी हांव परत एकदां म्हणटा की कला आविश्कार जो दूरदर्शनाचो जो
विभाग आसा तांणी म्हाका मुजरत हांगा आपयलो आनी म्हाजी मुलाखत घेतली म्हूण हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. जितले क्रू मेंबर्स आसा आनी स्पेशली सर तुमकां, राजीव सर तुमकां, कित्याक सर तुमी म्हाजे गायड मेंटर, प्रत्येक क्षेत्रांत कितें आसल्यार तुमकां हांव कॉन्टॅक्ट करता. जेन्ना जेन्ना म्हाका गरज पडटा तुमकां कॉन्टॅक्ट करता आनी तुमकां विचारता सर एक कर एक बरोबर न्हू, तेन्ना तुमी म्हाका बरोबर हे करतात. तेन्ना सगळ्यांचे परत एकदां हांव देव बरें म्हणटा. गोवा दूरदर्शन तशेंच म्हाजे सगळे सांगाती, तशेंच जर कोणाची नांवां चुकोन उरलीं की हांव घेवंक पावलो ना, जेणे म्हाका हांगासर इतलो व्हडलो केला किंवा हांव कलेन गेला, तर तांकां हांव माफी मागता. तर थंय राग धरचो ना, कित्याक सर प्रत्येक जाण तुमी म्हाजे मेंटर आसात, तुमी म्हाजे पाठीराखे आसात, तुमी म्हाजे गुरुजन आसात. तेन्ना कोणी राग धरचो न्ही, कित्याक खूब फावटी कितें की नांवां चुकून वयता तेन्ना हांव म्हणटा की खंय चूक जाल्यार माफ करचें आनी कलाकारान अशीच आपली सेवा करची आनी आपल्या गांवाचे देशाचें नांव उज्वल करचें, इतलीच म्हाजी इच्छा आसा. तर हे आशिल्ले राजन बाब केरकर उर्फ विजय केरकर. ते आयज म्हाज्या वांगडा आयले आनी तांणी आपले जे सगळे नाटक, भजन, टेलिफिल्म आनी जे सामाजीक कार्य आनी रक्तदान ह्या विशयी सगळो जिवनाचो प्रवास आमच्या समोर सादर केलो. म्हाका दिसता विजय बाबच्या ह्या कार्यासून आमच्या दर्शकांक नक्कीच उर्बा मेळटली आनी तुमी सगळे जाण, आमी सगळे जाण एक नव्या उमेदीन गोंयचें नांव आनी आमच्या भारत देशाचें नांव व्हड करपाक प्रयत्न करीत रावतले. धन्यवाद. नमस्कार.